नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव घोसाळ्याची भाजी ही करतलें. घोसाळ्याची भाजी मराठीन शिराळी म्हणटात. तर तातूंत हांव चण्याची दाळ घालतलें आनी इल्ली सोय घालतलें आनी शाकाहारी अशी करतलें, कांदो न घालता शाकाहारी अशी भाजी आज हांव करतलें. तर ती तुमकां आतां पयलीं ही तासून घेवंक जाय आनी मागीर फोडी करून ताजी भाजी कशी करतात ही तुमकां आज हांव दाखयतलें. हांवें दवरिल्लें आसा, तातूंत इल्लें तेल घातिल्लें आसा. पाव चमचो हांव ही सासवां घालतां आनी पाव चमचो जिरें घालतां आनी त्याच बरोबर इल्लीशी पाव चमचो हळद आनी पाव चमचो मिरसांगे पावडर इल्लोसो घालतां, म्हणजे पाव चमचो. आनी तातूंत इल्लो हींग घालतां आनी हें मातशें ताका तडतडून ही सासवां मागीर ही भाजी हांव चिरिल्ली घालतां. आतां ही घोसाळीं तासून चिरिल्लीं आसा ती तातूंत घालतां आनी अशी परतून घेतां. आनी ही आतां ही चण्याची दाळ आसा, तुमी तोरची सुद्दां दाळ घाल्यार जाता, पण हांव चण्याची दाळ घालतां आनी हें सगळें परतून घेतां आनी 1 कप भर उदक घालतां आनी ही भाजी शिजोवन घेतां. अर्दे कप घालतां कित्याक ही भाजी लगेच शिजता. आनी तातूंत इल्ली मागीर सोय घालतां आनी चवी पुरतें मीठ घालतां. तर ही भाजी आतां बरी शिजून जाल्ली आसा. तातूंत इल्लें चवी पुरतें मीठ घालतां आनी ढवळून घेतां. आतां ही सोय कातिल्ली आसा ती तातूंत इल्ली घालतां आनी हें सगळें मिश्रण ढवळून घेतां. इल्ली साकर इल्ली नाल्यार गोड घाल्यार जाता. हातूंत भाजयेन इल्ली साकर उडयल्या आनी हें सगळें मेतार करून अशी ही भाजी, ही शाकाहारी अशी भाजी आमी सणासुदीक सुद्दां करता आनी खावंक बरी लागता, रुचीक लागता. ही भाजी तुमी चपाती बरोबर, भाकरी बरोबर, शीता बरोबर अशी करूं येता. ही जर भाजी शिराळ्याची म्हणजे घोसाळ्याची भाजी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.